such a long session. जे कितें गोंयकाराचे इश्यूज आसात ते सगळे घेवप आनी हे आमकां उलोवंक दिवप स्पिकरान आनी रुलींग पार्टी अशें जालें जाल्यारूच आमी आमदार कित्याक जाल्यार फायनली लोकांक सर्व करपाक म्हाका दिसता आमी इश्यूज रेज करप आनी सरकारान तेजी सोल्युशनां दिवप हें दोगांयचें कर्तव्य जाता. आमी आमचें कर्तव्य करप आनी जाता तितले गोंयांत जे इश्यूज आसात बर्निंग इश्यूज आनी गोंयकारांचे फुडाराचे बऱ्या खातीर आमी इश्यूज घेतले आनी ते इश्यूज आमी एड्रेस करूंक जाय. ताजे पयलीं हांव खूब कडेन 10 तालुक्यांनी भोंविल्लो आसा खंयचे इश्यूज म्हजे कडेन लिस्ट आसा. हांव सरकारा कडेन मागतां की उलोवंक आमकां दिवचें तांचे इश्यूज आमी रेज करतले आनी तुमी तांची सोल्युशनां दिवचीं. आमी परते लोकां मदीं वचचें पडटलें आनी इश्यूज आसतले. ताजे परस रिड्रेसींग द ग्रिव्हन्सीस इज द बेस्ट सोल्युशन. आनी ते जर सावथांचेर सनबर्नाक जो विरोध जाता डिसेंबर लोकांक जाय जाल्यार तो करपाक काय अर्थ ना. पळय एक आसता खंयचोय प्रोजेक्ट नाजाल्यार इव्हेंट हाडचे पयलीं लोकांक जर विचारलें जाल्यार बरें जावं अशें म्हाका दिसता. आतां तो इव्हेंट सावथान येता काय ते नॉर्थानूच करतले आनी सावथान येता जाल्यार तो खंय येता हाजे डिटेल्स म्हाका कांय खबर ना. सो हांव ताजेर चड उलोवंक सोदना. पूण खंयचोय इव्हेंट एक नवो जर इंट्रोड्यूस करता तर लोकांक विचारून केल्यार बरें जावपा. सीएम म्हणटा तो प्रायव्हेट इव्हेंट प्रायव्हेट इव्हेंटाक इतकं हे करपाची गरज ना. प्रायव्हेट इव्हेंट म्हण तो ओके आहा पूण इवन प्रायव्हेट इव्हेंट एक आमचे संस्कृतीचे एक बाधा हाडूंक शकता एक जालें. दुसरें म्हळ्यार कितें आहा तो प्रायव्हेट इव्हेंटाक लॉजिस्टीक जाय पडटा न्ही. लाखांनी लोक येतले जाल्यार तांकां खंय रावतले कितें करतले स्थानीक मनशांक ताजो सपोर्ट आसा काय ना. आज कितें जालां नॉर्थ गोवान किनारे भाग पट्ट्याचेर लावड म्युजिका खातीर लोक घरां सोडून गेले हो भंय साश्टीच्या लोकांक दिसता आसतलो की आमचेर अशी कितें पाळी बी येत म्हणून. सो म्हाका दिसता आय थिंक मोर डिटेल्स आर रिक्वायर्ड विदाऊट नोईंग दोज डिटेल्स वी कॅन स्पीक अबाउट.